नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि म्हत्वाची न्यूज म्हळ्यार आज विधानसभेत जो पयलीच क्वेश्चन आयलो, जो युरी आलेमाव हाणें काडलो, तो पोस्टपोन क्वेश्चन आशिल्लो, जो टॅक्सी विशयाचेर आशिल्लो. आता ह्या विशया वेल्यान युरीन मुख्यमंत्र्याक आणि ट्रान्सपोर्ट मंत्री माविन गुदिन्याक विचारले की जे पयली एग्रिगेटर ड्राफ्ट पॉलिसी आशिल्ली ताचे फुडें कितें जातलें. कारण आता सरकार टॅक्सीकारां खातीर नव्यान डिजिटल पॉलिसी जी आसा ती खंय तरी चालीक लावपाचें आसा. त्या विशीं सरकाराचे बसका सुरू जाल्यात. सरकारान टॅक्सीकारां बरोबर एक बसका ऑलरेडी घेतली. आता समिती काडून सरकार ताचेर दुसऱ्या बसका घेवपाचे आसात आणि ताचेर बसका घेतल्या उपरांत ही पॉलिसी खंय तरी चालीक लावपाचो सरकाराचो विचार आसा. सो ह्या विशया वयल्यान जो युरीन प्रश्न विचारलो तो म्हटल्यार जे पयली एग्रिगेटर पॉलिसी आशिल्ली ताचें कितें जातलें. ताका जाप दितना मुख्यमंत्र्यान सांगला की एकदा नवी डिजिटल पॉलिसी आयली की ताच्या उपरांत जे पयली पॉलिसी आशिल्ली एग्रिगेटर पॉलिसी आशिल्ली ती ऑटोमॅटीक स्क्रॅप जातली. गव्हर्मेंटाचे जेन्ना रिप्लाय म्हाका दिसले कितें तरी चेंज आसतले म्हणून. येट द रिप्लायज देर आर नो सोल्युशन बट एक्ट्स ऑफ स्क्विझिंग आर टॅक्सी ब्रदर्स. बिकॉज आमचे कर्तव्य जाता, ड्युटी जाता, दॅट वी शूड देर शूड बी नॉट एनी टायप ऑफ कॉम्प्रोमाइज ऑन द वेलफेअर. या सरकारान जेन्ना when from the time it has come to power there have been so many agitations against the speed governor, against fare meters, against Goa miles, against Goa taxi app, against आणि लोकांमध्ये एक भय क्रिएट केला की द टॅक्सीज आर लाईक माफियाज. आज बाब मायकल लोबो आहा हिंगा. कमिशन्स ऑन टॅक्सी ॲप्स खास करून स्पीकर सर आता जेन्ना आमी टॅक्सी भावाचेर जेन्ना एक म्हणटा एक सगळे आरोप घालता, बट द फिटमेंट ऑफ व्हेइकल लोकेशन ट्रॅकिंग डिव्हायसीस गव्हर्मेंट चार्जीस 4,500 रुपीज एन्युअली फॉर दिस पर्टिक्युलर सर्व्हिस. नाजाल्यार तांकां फिटनेस सर्टिफिकेट स्पीकर सर सरकार दिना. 5% लोकल टॅक्सीचो यूज आणि 25% टुरिस्ट टॅक्सी इन्वॉल्व डेज. This is a theoretical projection. Ki who controls the market or who wants to control the market? Will the aggregator set the demand patterns? What specific enforcements exist with the government to ensure that the taxi aggregator do not deduct commission? हे टॅक्सी प्रॉब्लेम जे आसा एक लिगसी प्रॉब्लेम. ते केन्नासून म्हणजे फुडें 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 वचत आसा आनी सरकार इज व्हेरी कॉन्शियस दॅट दीस प्रॉब्लेम हॅज टू बी सॉल्व. ओन्ली 2 ॲप आसतले. एक जे गोवा मायल्स म्हूण आसा, दुसरें जे गोवा टॅक्सी ॲप आसतली आनी रेट आमी युनिफॉर्म करतले. हें तांकां फॉर्म्युला दिलें. कोणाकूच एक्स्ट्रा चार्ज करपाक मेळपा ना आनी बारीक बारीक जे प्रश्न आसा आमी तुमचे सुटावो करतले. पूण पहिले एग्री जाले, बरेचशे चर्चा जाली. 2 वरां सुमार मान्य मुख्यमंत्री आशिल्ले. आमी सगल्यांचे आयकून घेयले. लास्टाक सगळे सोंपता इतले जाले. एक ल्हानसो ग्रूप 2-3 जाणां नांवां काडना आमकां ॲपूच नाका म्हणपाक लागले. आमकां डिजिटल प्लॅटफॉर्मूच नाका. ते डिजिटल प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार ॲप म्हणपाक लागले. पहिले ते सांगताले डिजिटल प्लॅटफॉर्म एक्सेप्टेबल आसा. तेन्ना आमी सांगले बरें, वी डोंट वॉन्ट टू डिसायड इन अ हरी. They are the real ambassadors, all these people. I don't want to criticize them to that extent. I also want to mention further things. There is overpricing sometimes by hotels. There is overpricing also by airlines, which also disturbs tourism. हे हांव मान्य करता. पूण हिंगा आमकां प्रॉब्लेम चड सगळ्या लागू कितें जाता, टॅक्सीचो लागू जाता. तेका लागून पयर आमची मिटींग जेन्ना जाली आमी एक कमिटी काडली. तांकां सांगलें बरें, तुमचे जे इतले सगळे तुमी उलोवन लास्ट तुमी सांगले नाका आणि लास्टाक तेंचेच भितर त्या रुमान झगडी जाली. इतले एकामेकांक ऑलमोस्ट मारपा पावले. लार्ज ग्रुप सेड आमकां ॲप टॅक्सी जाय आनी ल्हान 3-4 जाण सारखे एग्रेसीव जावन एकामेकांक ऑलमोस्ट मारपा गेले. हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां आमच्या कॉन्फरन्स रुमान. आनी तेन्ना आमी डिसायड केलें एक आमी कमिटी काडया. आमी तांकां 8 दिसांचो टायम दिल्लो आसा. 36 असोसिएशन आसा. तांकां घेवन बस, एक तेंचो प्रतिनिधी घे, सगळ्यांचे आयकून घे, आमकां क्लियर कट रिपोर्ट दी. What is acceptable to them, what is not acceptable. What does the government want to do? We want to get everybody on a digital platform. Speaker sir,
जेन्ना तेंच्याकडे नवीन डिजिटल टॅक्सी पॉलिसीचेर डिस्कशन सुरू जालां तांच्याकडे तेजे आतां ऑलरेडी कंटिन्युअस मिटिंग्स घेता नवीन डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी येतलो तेन्ना ते स्क्रॅप जातलो. No, no, no. Pending अबे जाता, That is not a policy, that is only a draft. इतले तुका समजना. ती objection scrap करता That it was only a draft. It is We a have been draft. saying all throughout. acceptable. Or he is misguiding the House, trying to misguide the House and others as well. Is that acceptable? Will you scrap the existing whatever you have taken down? Speaker sir, New आता policy is secondary. क्लियर तेव्हा कट घेऊया. सांगता डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी फायनलाइज जाली काय अबेन्सान असलेले इट इज ऑटोमॅटिकली स्क्रॅप. गोयचे रीण दिसान दीस वाडटा अशा पद्धतीचो आरोप आज वेन्झी विएगस जो बाणावलेचो आमदार आसा ताणें सभाघरात आरोप केलो. ताणें सरकाराक प्रश्न विचारलो की हे जे रीण गोंयच्या माथ्यार वाडटा हे रीण गोंयकारांच्या माथ्यार वाडटा, हे रीण कमी करपा खातीर सरकारान कित्याक पावलां उबारल्यात ताच्या विशीं ताचो प्रश्न आशिल्लो. ताणें कांय आंकडेय सभाघरात दिले. सो ताका जाप दितना खंय तरी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आमी गोंय राज्य आणि गोंय सरकार जे रीण घेता ते तांच्या लिमिटाकून सदांच कमी रीण घेतला आणि केंद्रा कडल्यानूय आणि नाबार्ड हांच्या कडल्यानूय कमी दरान तांकां रीण मेळ्ळा. तशेंच केंद्रा कडल्यान जे रीण मेळ्ळा ताची ते रीण परतून दिवपा खातीर ताची जे लिमीट आसा ती खंय तरी खूब दीस सरकाराक मेळटात. सो ताच्या खातीर हे रीण फारीक करपाक सरकाराक खंय तरी इजी पडटलें अशा पद्धतीचें उत्तर जे आसा ते मुख्यमंत्र्यान सभाघरात दिला. Answers in the LAQ reflect several critical failures in debt management. The highlighted issues in fiscal prudence, transparency and long-term planning. Total outstanding of the debt is gone from 16,823 crore, which was in 2016-17, and now it has gone to up to 35,312 crore for 25-26. So because of no Orsani, more than double. म्हणजे 18,489 crore डेप्थ आमगेलो रीण जो आहा तो वाडवला. रिपेमेंट स्केड्यूल जो आहा हारी करपाचो जो स्केड्यूल स्टेटाचो तो दाखयता दॅट द स्टेट विल पे अबाउट 3,600 crores इन दिस इयर, दिस फायनान्शियल इयर 26-27, आणि हो जो बर्डन आहा तो इट विल गो अप टू 4,800 crore बाय 2030-31. ऑफ बजेट बरोईंग 15th फायनान्स कमिशना प्रमाणे जो 15th फायनान्स कमिशनागे रिपोर्ट आहा वॉल्यूम 1 पेज 395 of 438. This off budget borrowing of rupees 604.99 crore was done by GSIDC, 101.40 crore was done by SID CGL, Sewerage Infrastructure Development Corporation. Speaker sir, as regards the off budget borrowing, the state government has not allowed any off budget borrowing by any corporation company of the state in the government since 2021. Okay. Speaker sir, this off budget borrowing were never the part of the state finance account earlier, as they were never required to be the reported, neither did the CAC sort. This is an account format. Since 2021, the Ministry of the Finance started seeking the off budget borrowing liability statements which the state government has provided to the ministry since 2021. Since then, the state government has started disclosing this as the document available in the public domain. Okay. The question including the off-budget borrowing, which does not arise, the Goa debt to the GSDP ratio is anyway about 25%. आमी हो लिपोवपाचो प्रश्न ना. आमी वयल्यान हो जो आहा पळय न्ही डेट टू द GSDP रेशियो हो 30 वयल्यान आतां 27चेर कसो हाडला ताचो रेशियोय बी ताका क्लियर कट दिला. दुसरी गजाल तुवें जे सांगलें रिगार्डिंग हो आमकां लिपोवपाक जाय कित्याक इट इज इन पब्लीक डोमेन. आमी तो जर 25च्या सकयल 24 दवरलेलो जाल्यार आमी लिपयता म्हणूं शकताले. इट इज द 25 आसपाक जाय. आमी 30चेर आशिल्ले. एट प्रेझेंट वी हॅव रीच टू द 27. Target is achieved. आमी revenue surplus budget continuously 21, 22, 23 to 25, 26 हेच्यापर्यंत दिला. Fiscal deficit we are is under the control. It is the less than 3.5 during the COVID आशिल्लो. आतांय बी आमी target has achieved regarding the fiscal deficit. Guarantee ceiling जे आहा पळय न्ही it is a less than 1,500. We have achieved the target. This year, which is a guarantee ceiling limit, is a 234 crores. Target achieved. फक्त outstanding debt to the GSDP एक रेशियो जो आहा पळय न्ही वो आमी आतां 27चेर पावला आनी हो मेन्शन केला. पुराय गोंयभरच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी कांय पंचायतींची पोट वेंचणूक आशिल्ली आणि त्या पंचायती भितरले कांय वॉर्ड जे आसा तांच्या खातीर ही पोट वेंचणूक जाला
हातूंत जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पेडण्या वाठारांतल्या एका पंचायतीचो चांदेल पंचायती खातीर एका वॉर्डा खातीर पोट वेंचणूक जाली. ताच्या उपरांत प्रियोळान आमी पळोवपाक शकता, पिळारणा आमी पळोवपाक शकता, बोरये पळोवपाक शकता. अशा वेगवेगळ्या वाठारांत वेगवेगळ्या पंचायतींची 1 किंवा 2 जे वॉर्ड आसात तांचे आज बाय इलेक्शन जाले. चडशा जाग्यार जो आतांचो आमदार आसा त्या आमदारान बॅक करपी पॅनल जे आसा त्या पॅनलाचो जो कोण थंय पंच तांच्यांनी घातिल्लो उमेदवार घातिल्लो तो थंय वेंचून आयला आनी चडशा जाग्यांचेर अशाच पद्दतीन जर आमी पळयत जाल्यार असोच निकाल लागला. आज तांचो निकाल आयलो. कांय कडेन हे जे बायपोल जाले 1-2 वॉर्डा खातीर त्या 1-2 पंचायतींनी जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार बिनविरोधूय 1-2 उमेदवार थंय वेंचून आयल्यात. अशाय पद्दतीची म्हटल्यार थंय वेंचणूकच जाली ना, थंय ते बिनविरोध वेंचून आयले. प्रियोन खास करून जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार गोविंद गावडेन जो तेंको दिल्लो तो उमेदवार ताचो बऱ्या मतांनी जिखून आयला. 901 टोटल वोट्स आशिल्ले आनी तशें 3 कॅन्डिडेट आशिल्ले. तितून आमचे म्हाका लीड मेळ्ळो 7 वोट्स म्हाका लीड मेळून हांव विन जालो. तशेंच म्हाजे सगळे सपोर्टरांक म्हाज्या वार्ड नंबर 1 सपोर्टरांक सगळ्यांक हांव थँक्स म्हणटा. आनी तशेंच आमचे बोरी पंचायत मेंबर्स सरपंच सगळे थँक्यू. आतां तुका कशें कितें आतां सद्याक कशें आसा आमी सद्याक कितें आतां प्लॅनिंग आतां कशें आहा अशें म्हणजे मेंबर्स आहा वार्ड मेंबर्स तेंचे डिपेंड ते कशें कितें मुखार प्लॅनिंग आसा तें तेंचे कडेन डिसायड करपाक फुडें वयता. जावं जाल्यार तुका होदेक मेळ 8 मंथ तितलो अजून तरी डिक्लेअर कन्फर्म ना 10 मंथ मेळटा काय पण कशें आतां फायंड आउट करून मागीर तशें हांव जशे म्हणजे मेंबर्स आहा वॉर्ड मेंबर तेंचे सगळे क्लियर करून मागीर आमी डिसिजन घेतले. बेसिकली लोकल इश्यूज आहा ते आमचे लोकल इश्यूज खूब आहा. तशेंच उदकाचो इश्यू आहा, लायटीचो इश्यू आहा, फुटपाथ स्ट्रीट लायट हे सगळे इश्यूज आहा. हेजे इश्यू म्हाजे पयले सॉर्ट आउट करून हाजे वयर काम करून स्टार्ट करतलो. जाता तितले बेगीन लोकांची कितें घरची जी कामां आहा ती ताबडतोब करून दिवपाचें म्हणजे. आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार हे आमच्या गांवांत सगळ्याचे दोळे दोंगराचेर आहा, सिकेरीच्या दोंगरार तो आजून पासून सद्याक हा ग्रीन आहा तो हो सामांग एक बरें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत आनी वाड्यान करूंक पंच मेंबराची पयली ड्युटी. सेकंड आसा सरपंच ते कितें आतां तुमी आयकलां आसतलें सांगता तिका सांगता वयसान पास जावन येयले. वयसान पास जाल्यार तशें आसना तें जे पळय ते वाड्याचो 5 मेंबर आसा तेजी ड्युटी तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी आय विल टेक. हांव साईजा संदीप बांदोडकर. हांव वॉर्ड नंबर 1 पिलेल मारा पंचायतींतल्यान इलेक्शनाक उबें रावल्लें. तशेंच हांव निवडून येयल्लें आसा आनी म्हाका 268 वोट्स पडलेले आसात. तशेंच जे ओपनंट आसले ताका 128 वोट्स पडलेले आसा. आनी हे इलेक्शन जावपाचें हे बाय इलेक्शन आसलें कारण हेच्या पयलीं जी उमेदवारी आसली जी वॉर्ड नंबर 1 ती ZP इलेक्शनाक बसलेली आसली रेश्मा संदीप बांदोडकर आनी ताका लागून आमचो जो सीट खाली आसलो तितून हांव बसलेलें आनी हांव निवडून येयल्लें आसा. आमच्या गांवांत खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आनी जी कामां आतां करपाक जाय ते हांव म्हाज्या प्रयत्नान करतलें. जे लोकांचे जे कितें कामां उरलेलीं आसा तांकां विचारतलें आनी जी आतां रस्ते थोडे हॉट मिक्सिंग उरलेले आसा जे आमचे केदार भाईन सांगलेलें आसा आमच्या एमएलएन जावपाची आसा म्हणून ऑलमोस्ट जाल्लें आसा प्रोसिजर. 2 उरलेले आसा तेवूय पळयतली जी कामां तशीच जी कामां उरलेलीं आसा ते लोकांच्या आदारान आमी फुडें व्हरतलीं. पंचायतीन रावलेलो विलेज पंचायत वॉर्ड नंबर 6 तो कॅन्डिडेट आयज 149 वोट पडलेले आहा आनी विथ द लीड ऑफ 52 विन जालोलो. तुमच्या ऑपोजीट कोण आसले? उमाकांत कुडणेकर. सो ताका 197 पडलेले 97 आउट ऑफ 250 वोट. मेन म्हणल्यार आतां आमकां टायम ना चड एकूच वरां उरलेले आहा आनी आमचो पयलो इश्यू आहा तो आमच्या उदकाचो. आमच्या हांगासर एवरी टायम इश्यू आसा तो उदकाचो आसता कोण आमच्या लोकांक उदीक मेळना. सो मेन ते न्यू पायपलायनाक लागून आमी ते चालू आहा ऑलरेडी आमचें काम. सो ते जाता तितल्या बेगीन आमी सॉल्व करता आनी लोकांक कितें कितें बारीक बारीक आमची कामां आहा पळय ते चालू आसतलें आनी पयलींच्यान हांव करतालो आमच्या वाड्याक. सो आतां आनीक चान्स मेळ्ळो म्हाका जिखून येवन की आनीक मातशें वाडोवपाक लागून फुडें फुडें. आमचो MLA भाई नीलकंठ हळदणकर तेणी खूब सपोर्ट केल्लो आमकां. सो एवरी टायम तांकां कॉल करीत जाल्यार तो सदांच आमच्या खातीर आसता उदक. जांबावलेचो फामाद गुलालोत्सव फाल्यां जावपाचो. ह्या गुलाल उत्सवाच्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंय पुलिसांनी थंय कडक बंदोबस्त घालपाचें थारायलां. थंय बंदोबस्ताक लागीं 250 पुलीस खंय आसतले अशी माहिती जी आसा ती दक्षिण गोंय SP संतोष देसाय हाणें दिला. ताच्याच बरोबर ह्या फावट खंय तरी मोठ्या प्रमाणात थंय पुलीस बंदोबस्त घालून लोक जे थंय येतले गुलालाक
तांच्यांनी बऱ्या पद्धतीन थंय वागचें आनी तांच्या सुरक्षे खातीर. दुसरी गजाल म्हटल्यार थंय कायदो आनी सुवेवस्था उप्रासची न्ही हाच्या खातीर आनी जो क्रावड आसतलो तोय खंय तरी कंट्रोल करपाक पुलीस बऱ्या पद्धतीन काम करतले अशी माहिती एसपीन दिला. ह्या फावट खंय दर वर्साच थंय तशें आसता की गुलाल उत्सवाक जो कलर थंय वापरतात तो फक्त पिंक कलर थंय वापरचो अशी जे देवळाची समिती आसा तांच्यांनी लोकांक आव्हान केला. जे लोक थंय येतले ते जर कलर घेवन येतात जाल्यार तांच्यांनी पिंक कलरूच थंय वापरचो अशें आव्हान तांच्यांनी केलां आनी लोकां कडेन मागणी केल्या. 10 तारखेर दामबाबाचो जांबावली गुलाल वर्सावळीचो सेलेब्रेट करता. त्या खातीर आमी आमचे फुडें आसा देवस्थानाचो प्रेसिडेंट मंजुनाथ दुकळे आनी आमी आयज लोकांक सगळ्यांक कळपाक जाय की कसो अरेंजमेंट केला कशें कितें कात आमी दोगांनी आज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कळ्ळें की लोकांक फॅसिलिटेट जावपाक. आमी ह्या वर्सावळीच्या ह्या आमच्या व्हडल्या हो उत्सव जांबावलीचो गुलाल म्हणलो व्हडलो उत्सव आसता. त्या खातीर आमी पुलिसांची पुलिसांचो अरेंजमेंट केल्लो आसा. आमी टोटल 5 सेक्टरांनी पुलीस आमी डिप्लॉय केल्ली आसा. ते सकाळी आमी एक 10 ते 10 आमी स्टाफ लायतले ते गुलाल काबार जाता पसून टोटल आमी 5 सेक्टरान केल्ले आसाय. ते डिफरंट सेक्टरांनी आमी स्टाफ सेक्टरान स्टाफ लायिल्लो आसा आनी टोटल आमी स्टाफ ऑलमोस्ट 250 स्टाफ आमी डिप्लॉय केल्लो आसा की लोकांक कसलीय त्रास जावची न्हू. बरे भशेन लोकांक गुलाल सेलेब्रेट करून हें करून साजरो करून आपली घरा बरे भशेन वयचे ह्या खातीर आमी सगळें हें केल्लें आसा. आनी तें सोडून आमी देवळाच्या मुखार आनी सब जे स्ट्रॅटेजीक पॉयंट आसा थिंगा आमी मेटल डिटेक्टर घायल्ले आसा. मेटल डिटेक्टर की अशें की कोणी कितें कसली वस्त भितर घेवन वचना जावपाक ती डिटेक्ट करपाक आमचे स्टाफ आसतले लोकांक चॅक करतले. लोकांनी भाविकांनी जे पळय देवळां येतात तेमी आमकां कॉपरेट करचें की हो आमी हें करता फक्त बरे भशेन लोकांनी सेलेब्रेट करचो आनी सेफ आनी सुरक्षीत जावचें ह्या खातीर. ते सोडून आमी वॉच टावर बी आमी घायल्ले आसा थिंगा की लोकांचेर वॉच दवरपाक जावं कितें कोणी जर तूं चोरी करता तेय लोकांक लुकसाण जावपाक जायना. कोणी चोरी करता आनी कितें करता कोणाचो गैरफायदो घेता कित्याक ह्या गुलालाक सगळे आसताय जाणटे आसताय भुरगीं आसताय बायलां आसताय आनी सगळे लोक आसता. कोणाचोय कसलोय त्रास जावपाक जायना ह्या खातीर वॉच टावर दवरले आसा. त्या टावराचेर रावन आमचे स्टाफ सगळ्यांचेर नदर दवरतले आनी आमी बरे भशेन हो गुलाल सेलेब्रेट करतले. पुलिसान सगळे अरेंजमेंट केल्लो आसा. तिसरी गोष्ट फक्त पिंक कलर म्हणजे गुलालच वापरपाचो, वेगळो कलर वापरनाकात. आमकां एक कोणें 200 किलो गुलाल दिल्लो आसा. कोणाकय जाय जाल्यार आमी थंय फ्री डिस्ट्रिब्यूट करतले जावं कितें दिवन व्हरपा आतां लोकां कडेन दवरतले थंय ते घेयात. दुसरें पालकी भेटेक ह्या फावट युजली 2:45 गुलाल स्टार्ट जाता. कसो स्टार्ट जाता तर मठक्रमास सिंधू सभेचो रिप्रेझेंटेटीव येवन पालकी दामबाबा दारां रामनाथा दारां आसता थंय दामबाबाक आनीक रामनाथाक गुलाल घालून म्हणजे पयलीं रामनाथ आनी दामबाब गुलाल खेळून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाता असो ताजो कॉन्सेप्ट आसा. आनी तेन्ना आमी आमची वाद्य वाजयता. ते अनफॉर्च्युनेटली आमची वाद्य बारीक आसा कितें आनीक लोक भायल्यान वाद्य घेवन येतात, लोक उमेदीन घेवन येतात. ताणी वाजोवपाक स्टार्ट जायना फुडें गुलाल स्टार्ट जाता. तसो न्ही. लोकांन गुलाल पालकेक एकदां आमचो घालून जालो की घालपाचो म्हणजे 3 3:15 जातात ताका 3:15 3:30 आमी कळयतात तेन्ना पोरूं जाल्लें पोरूं ऑलमोस्ट जाल्लें म्हणजे आमी देवाक गुलाल घालून जातकीर गुलाल स्टार्ट जाल्लो. तसोच करपाचो लोकां कडेन विनंती. 12 मार्चाक आदलो जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हाची भाड्डोळा ग्राउंडाचेर एक सभा जावपाची आसा. आतां आमी पळयता की इनफ इज इनफ ह्यो सभा ज्यो आसा ही जे चळवळ आसा ती जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हाच्या फुडारपणा खाला सुरू जाली आनी ही चळवळ आतां खंय तरी गोंयभर उबी करपाचो तांचो संकल्प आसा. ह्या संकल्पा खाला आतां आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार 12 मार्चाक खंय फोंड्या वाठारांत भाड्डोळा जो ग्राउंड आसा त्या ग्राउंडार ही सभा जातली. सो ह्या सभेक खंय तरी 39A जे TCPच्या सेक्शन आसा ताच्या विशीं आनी हेर गोंयचे वेगवेगळे विशय कॅरिंग कॅपेसिटी जावं लँड कन्वर्जना जावं जे मेगा प्रोजेक्ट येतात ते जावं
किंवा हेर विशय हातूंतल्यान गोय कशें उरतलें आनी गोय सांबाळटलो कशें अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर थंय सभेक जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हो लोकांक संबोधीत करपाचो आसा. सो ह्या सभेक लोकांनी मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावपाचें अशी मागणी आणि आव्हान जे फोंड्या वाठारांतले एक्टिविस्ट आसात तांच्यांनी केल्या. फर्दीन रिबेलो सर, जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांच्यांनी जेन्ना गोंयांत तेंच्यांनी पळयलें की कितें चल्लां, एकूण जमनी काबार जावपाक लागल्या, एकूण गोंयची परिस्थिती तेंच्यांनी पळयली, तेंच्यांनी एक मुवमेंट स्टार्ट केलो आनी लोकांक उलो मारलो की लोकांनी आतां भायर सरचें आनी कांय विशय जे आसा 10 चार्टर तेंच्यांनी जो तयार केलो फॉर गोवा. पूण 20-20 वर्सांनी गोंयांत बदल घडत आयिल्ले आसा आनी तशें पळोवपाक गेल्यार 20 वर्स. सो गोंयांत एक मोठे बदल घडपाचे आसा, पण ते बेश्टेच घडपाना, कोणें तरी फुडाकार घेवचो पडटलो आनी फर्दीन रिबेलो सरान तो फुडाकार घेतला म्हणून सगळे गोंयकार जे आसा तेंच्या वांगडा आसतले असो एक आशा धरून फोंड्यान आमी ही सभा आपयतले. आनी एंटायर फोंडेचे विशय म्हणजे फोंडा तालुका म्हणून आमी विचार करता, फोंडा मतदारसंघ असो न्ही, एंटायर फोंडेचे विशय म्हणजे ते शिरोडा आयलो भितर, मडकयचे विशय आयले, प्रियोचे विशय आयले आनी फोंडेचे विशय आयले. जे जे इश्यूज गोंयकारांक फोंडेकारांक त्रास करता त्या विशयाचेर आमी थंय उलयतले. जे 10 चार्टर आसा त्याचे 10 चार्टरा मदीं आमचे सगळे विशय जे आसा ते कवर जाता. मागीर ते आपले 10 चार्टर जे आसा ते फोंडेकारांक सांगतले, कारण विशय जो आसा तो फोंड्या पर्यंत अजून तसो पावलो ना. आनी ताका लागून आमी पयर फर्दीन सराक वचून मेळ्ळे, आमचो ग्रूप जो आसा तो फर्दीन सराक मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें की तुमी फोंड्या या, फोंड्या विशय घेवया आमी, कारण जशें गोंयान नॉर्थान पेटला, थोडे सावथान पेटला. मुवमेंट जो आज गोंयांत चल्ला, आज जस्टीस रिबेलो सरान जे परत एकदा एक रेवल्युशन स्टार्ट करपाची एक हे हातीन घेतल्या मशाल, ताका गोंयचे सगळे लोक आज जॉयन जाता. आनी तितून हांव आमच्या फोंड्या वाठारांतल्यो ज्यो सगळ्यो पंचायती आसा, आतांच रिजनदान सांगल्या त्या प्रमाणे प्रत्येक गांवांत तेंचो विशय आसा, तेंचे प्रॉब्लेम आसा. प्रत्येक इंडिविज्युअल लेवलाचेर आपल्या आपल्या कॅपेसिटी प्रमाणे थोडेच अवघे गांवचे लोक एकठांय येवन ते विशयाक हात घालता आनी लढटा. पूण जाय तशें तांकां एक कोणाचो तरी बॅक एक असो सपोर्ट जाय आसता, पूण तसो खंय ना. आज रिबेलो सराच्या निमतान आमकां एक बरो सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी तांणी उलो केल्लो आसा सगळ्या गोंयच्या लोकांक, आतां तरी उठात. आमी 20 वर्सां पयलीं लोकांक सांगून थकले, उठात, गोंय सांबाळात, गांव सांबाळात. आज परत एकदां आमी लोकां मुखार येता आनी ह्या फावट हांव बायलांक उलो मारता. प्रत्येक आमी आतां पॉलिटिकल हें आसलें की आमी धांवता वयता, पूण तेजी गरज आज ना. आज गरज आसा आपलो गांव सांबाळपाचो. आज बायलांनी तुमी सुद्दां ह्या दिसा एक प्रतिज्ञा करुया, आमी एक गांव हातीन, एक घर आमी जशें सांबाळटा तशें आतां गांव सांबाळपाचो वेळ येयला. ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.